मुखावडे आसलो तर एमएची गाडी येयली थंय ट्राफिक येता म्हणून आनी मातशी गाडी फुडें गेली तू किसको बोलताय म्हणजे गाडीने आगे घेता उलयता हांवें म्हणलें तू गाडी फुडें गेलो म्हणलें येयलो तो म्हाका दुखोवलो दुखोवला पयलीं काडून कोणे दुखोवलो ते एमएच गाडयेन आसलो ते दुखोवलो म्हाका दुखलो आनी काय करूंक ना थंयसून बशिल्लो देंवोन येयलो सगळे जाण विशेश जाणी जाल्यार डायरेक्ट हात घातलो मागीर दुसरे जाणी मारले हेंच्यानी कितले जाण आहले ते 20 एक जाण आहले ते खूब जाण आहले सगळो ग्रुपूच येयलो थंय कसले ते कसले भायली ती आनी एमएच इनोवा आसली ती नांव म्हाका खबर ना तुका मारला मुगो म्हाका मारला हांव तेका भितर पळोवपाक गेल्लेलें कोण तो मारला हो म्हाजो भाव धाकटो हांव तेका पळोवंक गेल्लेलें हेका कोणीन मारला म्हणून हांव भितर विचारपाक गेलें की कोणीन मारला तो तेका भायर काड म्हणून भितर आसा म्हणून तो ती बायल लागली तो ना तो इनोवान गेलो हांव फुडें सरलें हांवें तेका धुकल्लें त्या बायलेक तेणी धुकलना फुडें तेणी परत रिटर्न म्हाका धुकल्लें मागीर आमचो भुरगो एक फाटसून येयलो म्हाज्या फाटसून येयलो आनी हांवें तेका सांगलें तूं सायडीक राव हांव भितर वयता त्या बायलेन काडून म्हाज्या पोटार खोड मारली आनी ती बायल सांगता की आपूण प्रेग्नेंट आसा आमच्या भुरग्यान तेजेर खोड मारली म्हणून गोंयकारान आतां सगळो लोक थंय आसा तेंचो लोक सुद्दां आसा पुलीस सुद्दां फुड्यान आसा पण तेणीन म्हाका डायरेक्ट सांगलें आम्ही मेडिकल करू शकता कोणी मारला जाल्यार आम्ही मेडिकल करता ते गोंयान येवन आमकां जर शेणपणां सांगताले आमच्या गोंयकाराची व्हॅल्यू कितें उरलो भायलो लोक येवन आमकां हांगासर शेणपणां सांगलो जाल्यार आमचो कितें व्हॅल्यू उरलो कांयच व्हॅल्यू ना न्हू आमी तेंच्या फुड्यान झिरो जालो तीच आमची बस जर तेंच्या गांवान गेल्लेली आमची अशी बस दवरतले असले दवरूंक शकचे नात उजो घालून उडयतले असले आमकां अशें उपयोग जावचें ना आमकां आतां गोंयकार कोण आयज हे जे गोंया जाला भायले लोक येवन आमच्या गोंयकारांक मारूंक लागल्या बायलांक सुद्दां सोडिना बायलांक सुद्दां मारता हे बशीन आतां ते भुरगे बसल्यात ते बशीन आसा तांकां VIP ट्रिटमेंट दिल्लो आसा सद्याक आमचे लोक जे एकठांय जाल्ले आसा तांकां हे दुसऱ्या भाशेन जाल्ले आसा जे पणजे जाल्ले लाठीचार्ज जाल्लो तसो इथं ही परिस्थिती येयला आमी जेन्ना जस्टीस मागता लोक सगळो एकठांय जाल्लो आसा त्या लोकांक आतां एक टायम असो टायम येयल्लो आसा की पुलीस दाणे सुद्दां घेवन मारूंक शकता आमच्या लोकांक जाल्यार हेंकां कित्याक VIP ट्रिटमेंट दिवचो सुशेगाद बसीन बसल्यात हे हेंकां आतां कसले कारवाय करपाची हेंकां हे जे येवन आमच्या गोंयकारांक मारूंक शकता जाल्यार आ गोवा इज नो मोर सेफ ऐश्वर्या साळगांवकर ऑल इंडिया वायस प्रेसिडेंट सोशल जस्टीस ऑर्गनायझेशनाचे आहा आयज आमच्या गोंयांत कितके अत्याचार चल्ल्या आनी वाडल्या पळय जे पयलींचे हितून कमी आसले तितून आतां जास्त जावंक लागले आनी भर वाडत आसा दिसान दीस वाडत आसा तेच एक मर्डर केस जाली हाफ मर्डर जाली तेजेर एक्शन जायना आतां बसीनसून भायले लोक येवन आमच्या गोंयकारांक मारता आनी भायर सांगता पेपरांचेर दाखयता की गोंयकारपण म्हणून सांगता आयज गोंयकारपणाचेर असो अत्याचार जाता जाल्यार इवन आमचे पुलीस सुद्दां खंय तरी कमी पडटा आनी कित्याक कमी पडटा आनी कोणाच्या भियान ते फाटीं रावता तें कळना सोंग सुमार एक 25-30 भुरगे गाडयो घेवन इनोवा आनी कारी टॅक्सी हे ते घेवन थियेन एक भुरग्याक सोदताले चंदन सालगांवकर म्हणून ताका मारपा रॉड आनी कितें सुरयो आनी हॉकी स्टिक्स घेवन सोदताले सो ते 2 भुरग्यांक आमच्या वाड्यार मेळोन तांकां धमकी दिवन तांकां सांगलें की आमकां तो भुरगो जाय नाल्यार आमी तेंचे शॉप फोडटले तो भुरगो मेळोंक ना म्हणून तेंच्यांनी वचोन तेंचे शॉप सारके फोडून सारके सगळो चुरो केलो आख्खे शॉप माडेलान थिवी माडेल आनी ही तेजी आवय चंदनाची हिकाय धमकी दिली तेंच्यांनी हिकाय हे केले आनी हिका आतां सद्याक रुमर असो स्प्रेड केल्लो की तांकां शॉप चलोवपाक दिवचें ना म्हणून बापार येयले आनी म्हाका दुखलून घातलें हांवें शटर बंद केलें आनी धांवली धांवना सगळीं येवन ते भुरग्यांनी आमचे तोड मोड केले तुमचे कितें आसले वायटपण आमचे वायटपण कांय ना कित्याक मारूंक सोदले दुकान बी फोडून ना हे तेंचो पयलीं एक प्रकरण जाल्लो कितें तरी एक मॅटर जाल्लो पयलीं फॅमिली मॅटर एक 3-4 वर्सां कितें मॅटर आसलो तो फाटल्या दिसांनी तर तेजे उपरांत आतां हें जावपाक प्रकरण आतां 3-4 वर्सांची झगडी जाल्या उपरांत सुद्दां हें आतां पत्ते इराप्ट जाल्लें आसा सो ते म्हणटा कितें की तो तेज्या घरा गेलो मारपाक हे ते करपाक तो व्हेरीफाय करचें आनी आख्ख्या गांवांत तेंच्यांनी भोंवन लोकांक सांगलेलें 2 आय विटनस आसा एक सांग रे तुका कितें कितें म्हणलें तेंच्यांनी तें सोदून पयलें ताका येवन आमी मारपाक येयले आमकां तो काय आतां आमकां सोदून दाखय कोणाक तेका चंदन साळगांवकर
सिंपल आपूण आमकां तो आमकां मारपाक हांगा ताका नाल्यार आमी वचून शॉप रॉड बी घेवन येयले तलवार बी घेवन विकेट नंबर दिल्या गाडयेचे नंबर दिल्ले आसा पुलिसांक आनी पुलिसांक सांगलां टेक स्ट्रिक्ट एक्शन म्हण नाल्यार हांव हें पर्स्यू करतलो फुडें हांवें उगी बसपाक ना हे लोक आतां हे गुंडा राज जाल्ले आसा हो आनी एक इश्यू पळयल्यार गुंडा गोंया UP जावपाचे स्टेजीर एक आसा तर आमकां एक स्ट्रिक्ट rules and regulation. People should follow rules and regulation and not trespass into people's properties and destroy. अक्षरशः ती साळगांवकार आसा ती साळगांवकाराची चेड्याक आतां कित्याक लागून सोदता ते व्हेरिफिकेशन करचें हाडचें जाता कित्याक तेजें मर्डर जावन मागीर व्हेरिफिकेशन करच्या पयलीं तें आतां जावचें आनी हो इशू आमी ऑल इंडिया पावयतली कित्याक सांग हो हेजेर अत्याचार भरपूर वाडला आजकाल भुरग्यांक मर्डरी म्हणजे फकाणां जाल्या आनी पळोवंक म्हणल्यार कायदो म्हणजे फकाणां जाल्या आनी कायद्यान दाखोवचें की आमी फकाणां करूंक बसोंक ना म्हणून आमकां जस्टीस जाय तेज्या जस्टिसाक लागून आमी जाय तितके हाय लेवलीर वयता